RDX गोवाच्या समस्त पळोवप्यांक येवकार आणि आज आमी आसा हांगासर पर्रा तिठ्यार आणि आमच्या बरोबर आसा बाब डॅनियल जो तरणाटो 23 वर्साचो आणि तो जावन आसा एक डेप्युटी सरपंच हांगच्या पंचायतीचो. डॅनियल, तुका पयलींच परबी मानता नाताल 2-3 दिसाचेर उरला आणि आमी पळयतात तिठ्यार हांगासर आज स्टार फेस्टिवल जावपाचें आहा आणि तूं म्हणटा तश्यो हजारां वयर एंट्री जाल्या ऑलरेडी तुका आमी बाराबेश म्हणटा परबी दिता ह्या फेस्टिवलाची. थँक्यू. आणि तुवें म्हटलां तुज्या एका इंटरव्यून म्हटलां की आतां आमी हें करतलो चलोया. तुवें इंटरव्यून म्हटलां की पीपल सेंट्रीक असो डेव्हलपमेंट तूं करतलो. डॅनियल, म्हाका एक सांग, यू से पीपल सेंट्रीक डेव्हलपमेंट, वॉट एक्झॅक्टली यू मीन टू से? तो कितें सांगूंक सोदता पीपल सेंट्रीक डेव्हलपमेंट म्हटल्यार? पयली सुवातेर सर तुमकां तुमच्या आख्खे टिमीक हांगा आमचे ल्हानशे गांवान पर्रा गांवान तुमी येयला म्हणून तुमकां काळजांसून देव बरें करूंक सोदता फॉर द फेस्टिवल ऑफ स्टार्स वीच इज अ फेस्टिवल व्हेरी क्लोज टू द हार्ट ऑफ द पीपल ऑफ पार्रा एंड पीपल हू कम फ्रॉम ऑल ओवर गोवा. गोंयचे कोणच्यातल्यान हय सगळे लोक जे हांगासर येतात ते आपले फॅमिलीक घेवन येतात, भुरग्यांक घेवन येतात आणि आमच्या पर्रा गांवान फॉर फेस्टिवल ऑफ स्टार्स वीच इज क्रिसमस एंड फेस्टिवल ऑफ लायट्स वीच इज दिवाली हे दोनूय पोरबीक ते येतात आणि व्हड्या संख्येन ते उर्बी मनयतात एंड दे पार्टिसिपेट इन लार्ज नंबर्स. सो आय वूड लायक टू थँक यू फॉर कमिंग. आतां तुमी पीपल सेंट्रीक डेव्हलपमेंटाचे उलयता आसतना वेन वी केम टुगेदर एज टीम टुगेदर फॉर पार्रा आमचो जो पॅनल जावन आशिल्लो वी डिसायडेड दॅट फॉर एनी डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट तो जावं एड्युकेशन सॅक्टरान, तो जावं स्पोर्ट्स सॅक्टरान, तो जावं बेजीक नेसेसिटीज लोकां कडेन पावोवपाक आमी लोकांचो आदार घेतलो एंड वी वील इनवॉल्व द पीपल इन दीस डिसिजन मेकींग प्रोसेस. आतां आख्ख्या पर्रान तूं पळोवंक गेल्यार वी आर स्टँडींग इन फ्रंट ऑफ अ पॉलिक्लिनीक. दीस इज द फर्स्ट पॉलिक्लिनीक ऑफ इट्स कायंड इन पार्रा वेर हेल्थ केअर इज प्रोवायडेड, वेर बेजीक नेसेसिटीज आर प्रोवायडेड. द पंचायत इज हेल्पिंग द पीपल टू टेस्ट their cells, their blood, and we also have various camps in this building. This is when it comes to healthcare. Like this, we have done several projects along with the people of Parra. Or Zago jo asa, amcho Costa Badkar, who is a person who has really helped the village, has contributed to the village. She, along with his mother-in-law, Mrs. Costa, she is no longer with us, but they have contributed in great amounts to the village. And this people-centric development, I believe, is what is required in each and every village of Goa, where they take people into confidence. आज आमी पळोवंक गेल्यार बोमा गांवान वा आनीक खंयच्या गांवान कसलोय प्रोजेक्ट येता लोक बोबो मारतात. Sometimes there are projects which are against the state of Goa. Sometimes they are for the state of Goa. But it is important to take people into confidence. लोकांक जेन्ना आमी वांगडा घेतले, जेन्ना आमी भासाभास करतले, when we have open dialogue, that is when people really understand what is the true meaning of people-centric development and inclusive development. ओके, आता आमी ह्या जे तिठ्यार पळयता हे सगळे स्टार्स लागले आणि हे फेस्टिवल स्टार फेस्टिवल तुमी करता आणि गोंयांतल्यान सगळे लोक पार्टिसिपेट जाता. हे आतां सगळें हे वातावरण पळयलें, एटमॉस्फियर पळयलें की तुका कितें दिसता, कशें दिसता, हाव यू फील? I think there is only one word which can be used to describe this feeling. That is a sense of unity. आणि गोंयची जी स्ट्रेंथ जावन आसा, गोंयचो ताकद जो जावन आसा तो जावन आसा आमचो युनिटी. आमचे दर एका धर्माचे लोक, तो जावं क्रिस्तांव, तो जावं हिंदू, तो जावं मुसलमान वा हेर भाशेचे धर्माचे लोक वांगडा येवन हे स्टारां करतात. म्हणजे अशें ना की बाबा क्रिसमस हे फेस्टिवल कॅथलीक लोकांचे. नो, इट इज क्रिस्तांवूच पार्टिसिपेट करता. इट इज फॉर द पीपल ऑफ गोवा, पीपल ऑफ इंडिया टू कम एंड सी. आमी जेन्ना फेस्टिवल ऑफ लायट्स करता, फेस्टिवल्स ऑफ स्टार्स करता, दीस इज मेंट टू शो द ट्रू स्ट्रेंथ ऑफ गोवा वीच इज आवर युनिटी. म्हाका दिसता गोंय सोडून आनी खंयचोच राज्य आसचोना वीच ट्रुली बिलीव्स इन द प्रिंसिपल्स एंड वॅल्यूज ऑफ युनिटी, वीच ट्रुली बिलीव्स इन कीपिंग सेक्युलरिझम सेक्युलर. तुका आतां एक विचारता, तूं राजकारणान भितर सरलो ऑलमोस्ट. वेन आतां आमी म्हणटा कितें की पंचायत राज इज लोकांची सेवा करपाचें काम आणि ते हळू हळू ही सेवा करता करता तूं
पॉलिटिक्सांनी भितर सरतलो अशें म्हाका तर दिसता. पूण एकूच सांग म्हाका, तूं आतां हें जें काम करूंक सोदता आनी पॉलिटिक्सान तूं भितर येवंक सोदता, तो तुका कोणी सांगला म्हणून तूं येवंक सोदता काय हें तुज्या मतीन येयलें की आपण हें काम करूंक जाय, लोकांची सेवा करूंक जाय, हें कित्याक लागून म्हणून तूं पॉलिटिक्सान भितर सरलो? म्हाका दिसता जेन्ना आमी पंचायतीन डिसिजन घेतलें की पंचायत निवडणुकेक आमी लडटले म्हणून, इट वॉज नेवर a decision of anybody to field any of us. I can speak on behalf of my companions as well. Social service comes from within. It comes from your heart. आणि जेन्ना लोकांक काम करपाचो एक हे आसतलो, when you have a will to work for the people, I don't think anybody can stop you. आणि हो will म्हाका दिसता जेन्ना आमी लोकांचे आदारान आसता, लोकांचे फुडल्यान आसता, वेन वी आर इन टच विथ द पीपल ऑफ द विलेज, तांचे जे गरज आसता, वेन वी अंडरस्टँड देयर नीड्स अँड वॉन्ट्स, दॅट इज वेन वी डिसायड. हो तुका हांवें प्रश्न कित्याक विचारलो, आमी पळयता न्हू, आदी पासून आमी पळयत येयले की राजकारणान भितर सरपी लोक आसतात वेल एक्सपिरियन्स, हे वेल एजेड, म्हटल्यार तेंची वर्सां, तेंचो अनुभव सोसायटीन, तेंचे वावर, हे सगळें तेंच्यांनी केल्या उपरांत मागीर ते भितर सरता पॉलिटिक्सान. पूण तूं इतक्या तरणाट्या पिरायेचेर तूं आतां भितर सरला न्हू, म्हणून अजाप दिसलें. म्हणून तुका विचारलें एक्झॅक्टली कित्याक तुज्या मतीन येयलें की तूं पॉलिटिक्सान येवचो? आय फील लायक खूब जाण आमचे गोंयचे यूथ जे पंचायतीचे तर्फे वा सोशल सर्विसाचे तर्फे आयज आमच्या सोशल सर्वीस फिल्डान ते काम करतात. देर इज वन पर्सन हू वी हॅव टू गिव ड्यू क्रेडीट टू, इज द सन ऑफ आवर विलेज, मनोहर भाई पर्रेकर. आय वूड लायक टू स्पेशली मेन्शन हिज नेम, कित्याक तर ताजे खातीर ताणें जे गोंया खातीर, आमच्या गांवा खातीर आनी देशभरच्या लोकां खातीर काम केल्लें आसा. Even though we had a tremendous age gap, today there are youth who are working in social service, in the government, in the panchayats, for NGOs because of him, because of the vision that he had for our villages, because of the vision that he had for Goa. आणि भारत देशाचो जो राखणो आमी ताका म्हणटात, द डिफेन्स मिनिस्टर ऑफ इंडिया केम फ्रॉम आवर विलेज. इट वॉज अ ग्रेट थिंग. आनी ताका मेळपाक म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी अशी मेळोंक ना. आय ओनली शूक हँड्स विथ हिम वन्स, बट थ्रू ऑब्झर्वेशन, looking at the work that he did, looking at the way he fought for the people, his simplicity and ethics, that is one of the major factors of why I am in social service today. What are your other activities other than politics? तूं आतां राजकारणान भितर सरता, राजकारणान तुका आतां कितें तुजें काम आसतलें, लोकांची तूं लोकांक हेल्प करतलो, लोकांची कामां करतलो, गव्हर्मेंटच्यो ज्यो स्किम्स आहा त्यो डिफरंट स्किम्स लोकां पासून कश्यो पावोवपाच्यो, हें एक तुजें ध्येय आसतलें. कित्याक लोकांक त्यो स्किमीचो फायदो मेळचो, सरकार लोकां खातीर कितें तरी करता तें लोकां पर्यंत पावचें, अशें तुवें म्हटलां. म्हणटकीच अदर देन दॅट वॉट आर युअर एक्टिविटीज, अदर एक्टिविटीज? आतां आमी पळयतात कल्चर आनी हेरिटेज, सगळे जाण उलयतात कल्चर आनी हेरिटेज आमी राखचे म्हणून, आमचो गोंयचो कल्चर आनी हेरिटेज आमी सांबाळचें म्हणून. मात करता खूब कमी लोक. दे आर वी हॅव टू इन्श्योर दॅट सच फेस्टिवल्स लायक द फेस्टिवल ऑफ लायट्स, फेस्टिवल्स ऑफ स्टार्स, दिवाली एंड क्रिसमस एंड डिफरंट अदर फेस्टिवल्स which give precedence to our गोवन कल्चर, गोंयकारपण आमी म्हणटात, ताका जरी तर आमी प्रमोट करतले जाल्यार एक्टिविटीज एंड बीइंग इन टच विथ द पीपल थ्रू फेस्टिविटीज लायक दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हे सगळें आमी डेव्हलपमेंटाचें काम केल्लें, इट इज ऑल कनेक्टेड टू द फेस्टिवल्स बिकॉज डेव्हलपमेंट हॅज टेकन प्लेस इन द विलेज ऑफ पार्रा, बिकॉज वी हॅव इन्श्योर्ड दॅट बेसीक नेसेसिटीज, गव्हर्मेंट स्किम्स हॅव रीच द पीपल ऑफ पार्रा. आयज तेंच्यांनी आमकां एक संदी दिल्ली आसा to continue that good work, and development is a continuous process. तूं जेन्ना डेप्युटी सरपंच म्हणून काम पळयता, आतां हें काम म्हटल्यार
जशें हांवें एक्सपिरियन्स केला आनी हांवें लोकांक मेळून पळयलां हें काम सोंपें न्हू. यू हॅव टू अंडरगो अ लॉट ऑफ प्रेशर. प्रत्येकाची मागणी आसता, ती मागणी तूं पुराय करूंक शकतलो काय ना, जातली काय ना, हें प्रेशर तुजेर उरता. सो हाव इज युअर वर्किंग स्टायल फॉर सच टायप ऑफ प्रेशर? समज तुजे कडेन कोणी येयलो, बाबा हें म्हजें काम तुवें करूंक जाय म्हणून सांगलें, जाल्यार तूं तें काम कशें निभायता? म्हाका दिसता जेन्ना सोशल सर्विसान तूं फुडें सरता वा पॉलिटिक्सान तुमी कोणूय आसूं फुडें सरता तेन्ना 100% completion of works can never be achieved. You can try and help each and every individual that you want, but 100% can never be achieved. मात प्रयत्न करप आनी काळजांसून प्रयत्न करप, that is the difference where people know that you have done your best to do it. तुका दिसना तुजे कडेन एक प्लस पॉयंट आहा, आनी तो प्लस पॉयंट म्हटल्यार कितें? तुजो डॅडी एक सक्सेसफूल पॉलिटिकल लिडर, ही वॉज अ मिनिस्टर ऑल्सो. ताजें पॉलिटिकल करियर जें आसा तें. तशीच आतां तुजी मम्मी डिलायला, शी इज ऑल्सो इन टू पॉलिटिक्स. नाव शी इज द वायस चेअरपर्सन ऑफ एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा, विच इज अ क्वायट गूड बीग पोस्ट. हे दोगूय इतके एक्सपिरियन्स तुज्या भोंवताणी आसा, तांकां ते तुका डायरेक्ट करता, ते तुका फीडबॅक दिता टायम टू टायम, गाय तूं ऑन युअर ओन यू वर्क, ऑर यू टेक देअर हेल्प वेन एवर यू नीड, बिकॉज दे आर मोर एक्सपिरियन्स देन यू. म्हाका दिसता सिन्स अ व्हेरी यंग एज आमी जे शिकलेले आसा इट इज मोस्टली थ्रू ऑब्जर्वेशन. हांवें जे भाशेन तुका सांगलां, मनोहर भाई पर्रीकर वॉज ऑलवेज एन इन्स्पिरेशन. लायक दॅट देर आर सो मेनी पीपल अरावंड मी. आमची पंचायत घरानूच तुका सांगता, देर आर 3 न्यू एंट्रन्स जस्ट लायक मी, यंग तरणाटे जे आमचे पॅनलान आसा. अलॉंग वीथ दॅट देर इज अ मिक्सचर ऑफ एक्सपिरियन्स बाय our sarpanch who is a 3-time ward member, first time sarpanch. Experience of our punch member Mrs. Elsie who is a ex sarpanch and 4-time ward member. So we are trying to learn as much as possible through observation and by asking questions. जे मेरेन आमी तांकां विचारचे ना, we will never know. As long as you don't ask you will never receive. So जेन्ना आमकां अडचण येता, जेन्ना आमकां डिफिकल्टीज येता, we approach them, we ask them and we learn from them, and that is important. तुका हांवें विचारलेलें, तुका तुजो डॅडी आनी मम्मी Yes, एज एक्सपिरियन्स्ड पॉलिटिशियन, definitely. हाव दे हेल्प आमकां हेल्प यू? डेफिनेटली. आतां हे डेव्हलपमेंटाची कामां जी पोर्रा गांवान कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्ली आसा, वेन वी वॉन्ट टू लर्न समथींग, म्हाका जेन्ना कितें शिकपाचें आसा, वेन आय वॉन्ट टू नो सम टेक्निकलिटीज ऑफ द प्रोसेस, आय डेफिनेटली अप्रोच हिम. तो जेन्ना घरा लेट पावता after his work, and when we have some time together, I ask him mostly questions related to work. I don't mean to burden him, but it is important on our part to learn as much as possible from our elders, from my parents, from my mentors and my fellow ward members as well around me. So it is a collection. खूब जाण आमचे गांवचे भाव सुद्दां जे जावन आसा, सिन्स आय एम अ फर्स्ट टायम मेंबर, वेन एवर आय गो देर आय मेक शुअर दॅट जेन्ना कोणाचे प्रॉब्लम्स आसता, कोणाचेर कंप्लेन घातलेले आसता, यू हॅव टू मेक शुअर दॅट यू डू अ थरर रिसर्च. सो यू हॅव टू आस्क द एल्डर्स ऑफ द विलेज. गांवचे जे वडील आसता तांकां विचारचें पडटा, वॉट इज द इशू, वेदर इट इज अ लॉंग स्टँडींग इशू. दॅट इज द ओनली वे दॅट a proper solution can be achieved. ओके डेनियल, म्हाका एक सांग, तूं आतां राजकारणान येतलो हळू. दीस इज युअर जस्ट फर्स्ट स्टेप इन टू पॉलिटिक्स, दॅट इज पंचायत राज, रायट? आर यू इन टू दीस बाय चॉयस, ऑर वॉट मेड यू कम इन टू दीस फील्ड? म्हाका दिसता जेन्ना तुजी चॉयस, ऑर समबडी फोर्स यू इन टू इट? when I saw social service as a discipline and social service as a love, म्हाका दिसता जेन्ना लोकांक आदार करपाक आनी लोकां कडेन पावपाक सरकार जे स्किमी लोकां मुखार हाडटा,
जितले फायदे लोकांक जावपाक जाय ते जेन्ना लोकां कडेन पावता आनी तूं ते खूद पावयता. अपार्ट फ्रॉम दॅट हेल्पिंग पीपल एट द ग्रासरूट लेवल, अंडरस्टँडिंग देअर इश्यूज. इफ दॅट डज नॉट गिव यू स्ट्रेंथ देन सोशल सर्वीस अँड पॉलिटिक्स इज नॉट फॉर यू. आता आमी सरभोंवतणी पळोवया की पयशे जाल्यार रस्त्याच्या दोनूय सायडीक ही नखेत्रां लागल्या सगळे स्टार्स. आनी हे जे वातावरण तूं पळयता हाव यू फील, कित्याक हें जे तुमी चालू केलां तुज्या डॅडीन तूं तुजी मामी आनी तुमकां लोकांचो सारको बरो सपोर्ट आसा. आतां हें वातावरण पळयलें, हें एटमॉस्फियर पळयलें म्हणजे तुका काय दिसता, हाव यू फील? Every year the festival of stars is growing in numbers, as I've told you sir. आमचो जो number during the first year was only 25. आमचे एंट्रीज जे जावन आशिल्ले ते 25 जावन आशिल्ले. From 25 today we are nearing 2000 entries for the festival of lights and for the festival of stars. So this shows that people of Goa, गोंयचे लोक ते खंयच्याय गांवचे आसूं, आयज आमी पळोवंक वयता जाल्यार दर एका फेस्टिवल ऑफ स्टार्साक आमचे हिंदू भाव जे पयस पयसले गांवांसून येतात, वेदर दे आर कमींग फ्रॉम वालपय, वेदर दे आर कमींग फ्रॉम काणकोण, they are taking the first, second, third places for these festivals, and that shows that each and every Goan, irrespective, wants to be a part of such cultural and heritage activities, and this has to take place in each and every village. दर एका गांवान जरी तर व्हडले फेस्टिवल जातले at a small scale or at a medium scale, that is not an issue. That is what we are trying to promote. म्हाका दिसता पयरूच आरपोरा गांवान एक बारीकसो फेस्टिवल जाल्लो, फेस्टिवल ऑफ स्टार्स एंड क्रिसमस सेलिब्रेशन. व्हडले फेस्टिवल्स, असले इव्हेंट्स दर एका गांवान जरी तर जातले तेन्नाच आमच्या भुरग्यांक हूंय ना हूंय एक संदी मेवतली, एक मोटिवेशन मेवतलो आनी एक अंडरस्टँडींग मेवतलो गोंयचो खरो कल्चर आनी गोंयचो खरो हेरिटेज कितें आसा थंय. आतां तूं डेप्युटी सरपंच, तुवें तुज्या ह्या पंचायतींच्या लोकां खातीर तुज्यो कितें स्कीम आसा, कितें आयडिया आसा, कितें तुवें करपाचें थारायलां आमचो एज अ डेप्युटी सरपंच? येस, आमचो जो पंचायत आसा टील टुडे बाय द ग्रेस ऑफ गॉड, देवाच्या आदारान म्हाका दिसता वी आर अ व्हेरी प्रोएक्टीव एंड युनायटेड पंचायत. आनी जेन्ना आमी लोकां खातीर चिंतता देर आर फर्स्ट आमचो जो इनिशिएटीव आशिल्लो वॉज टू मेक शुअर दॅट ईच एंड एवरी पर्सन रिसिव्स द बेजीक गव्हर्मेंट स्किम्स which they did not know about. खूप लोक आसा सेंट्रल गव्हर्मेंट स्किम्स, स्टेट गव्हर्मेंट स्किम्स, आनी आमचे पर्रा सिटिजन्स फोरमाच्या निमित्तान, पर्रा सिटिजन्स फोरम इज अ ग्रुप ऑफ पार्रा ऑफ लायक मायंडेड पीपल हू आर इन टू सोशल सर्वीस. तांच्या निमित्तान जे स्किमी आमी लोकां कडेन पावंक शकतात, वेदर इट इज फॉर द पर्पज ऑफ हेल्थ, कोणाचो ऑपरेशन करपाक जाय तांकां आदार करपाक, वेदर इट इज फॉर एड्युकेशन, खंयच्या भुरग्यांक जरी तर फीज भरपाक जायना इन एनी इन्स्टिट्यूट, पंचायतीच्या सायडीकसून तशेंच MLAचो आदार घेवन आनी पर्रा सिटिजन्स फोरमाचो आदार घेवन आमी तांकां आदार करता. लायक दॅट देर आर सो मेनी एक्टिविटीज वी होल्ड टू मेक शुअर दॅट वी आर इन टच विथ द पीपल. लोक आमच्या वांगडा रावचे. हांव तुका तें विचारून सोदतालो आतां, इतकें तूं करता, तूं ह्या लोकां खातीर इतको वावुरता, ह्या लोकांचो आदार, ह्या लोकांचो सपोर्ट तुका जाय तसो मेळटा? म्हाका दिसता ह्या जेन्ना लोकांचो मोग आनी एफेक्शन एज आय हॅव सेड, वेन यू आर अमंग्स द पीपल, जेन्ना तूं लोकांक आदार करता आनी लोकांचो जो रिस्पॉन्स आसा, टुडे आय डोंट हॅव टू शो यू दॅट रिस्पॉन्स, यू कॅन सी इट फॉर युअर सेल्फ. वी आर अमंग्स 2000 plus stars in the small village of Parra, which has 7 ward members and is the 7 ward panchayat. If our village, which is the smallest village in Kalangut constituency, can have all of this, then why not each and every village in Goa? Why not every village panchayat has events which promote the culture, which promote the heritage? अशें कित्याक जायना? अशें जावपाक जाय तेन्नाच हूंय लोकांचो मोग आनी लोकांचो जो अफेक्शन आसा, नॉट ओन्ली फॉर द वॉर्ड मेंबर बट फॉर विलेज एंड फॉर गोवा, तो हूंय ना हूंय दिसची पडटलो. हां, तर आयची आमची कार्यावळ आमी हांगा सोंपयता. आमच्या बरोबर आसा
पर्रा पंचायतीचो डेप्युटी सरपंच भुवनेश डॅनियल लोबो. डॅनियल, तुका देव बरें करूं Thank you, म्हणटा sir. आनी तुजे हे जे एफर्ट्स तूं घेता तेज्या खातीर तुका बेस्ट विशीस मागता Thank you, sir. RDX टीम आनी RDX चॅनला तर्फे. थँक्यू सर, थँक्यू.